दादोशी आत्मोसता दिनवासूंक बापा तुका आयच्या ह्या शुभ दिसा. खरेंच आयचो दीस हो शुभ दीस. ह्या शुभ दिसाक देवाक आमी दिनवास दिता, पोरकोण दिता, मोहिमा दिता. कित्याक आयच्या दिसा आमचो पादविगार फादर अलेक्झांडर आपले यादनिकी संस्कारणेचो रुपया उत्सव सिल्वर जुबली मनयता. हेच बरोबर आमची सुपुल्ली दोन भुरगीं पयलेच पावट जेजूक शिवूंक तयार जातात. ग्लोरिया रूथ डिसोजा, क्रिझेंडो एलेक्स डिक्रूज. हे कुशालकायेक आनीक कुशालकाय वाडत वेता. खरेपणी हीच उतरां पादविगार फादर अलेक्झांडर हाच्या जिवितांत खरी जाली. म्हणल्यारूच तो जेन्ना ल्हान आसलो तेन्ना ताका युरीन इन्फेक्शन जालें आनी हाका लागून ताका हॉस्पिटलांत भरती केल्लो. जेन्ना हॉस्पिटलांत भरती केल्लो तेन्ना ताका सेमिनेरियन्स आनी पाद्री हांची भेट जाली. तांच्यांनी येवन थंय मागणें केलें आनी इतलेंच न्हय, सातीच साक्रामेंतां फुड्यांत रावून फादर अलेक्झांडरा खातीर जेन्ना तो सुपुल्लो आसलो ताचे खातीर मागणें केलें. आनी ह्याच मागण्याच्या प्रभावान ताच्या काळजांत देव आपोवण्याचें बी किल्लोन आयलें अशें तो सांगता. हेच तें देव वांकडी वळीर सरळ बरयता. पिडे शिडेंतल्यानूच देव आपोवणें रुजोवन काडटा, किल्लोन काडटा. हें पादविगाराच्या जिवितांत घडलें. आमी ताच्या कुटुंबाची ल्हानशी वळख करून आमी घेता. ताच्या आवय बापायचें नांव जोकीम रोसारियो फेर्नांडीस आनी लाउदिना फेर्नांडीस. तीं देवा आदीन जाल्लीं आसात. तांकां आमी सासणाचो विसो मागता आनी तीं आत्म्यान आमचे बरोबर आसात म्हूण आमी ओळखून घेता. तांकां भुरग्यांचें देणें जुझे फ्रांसिस्को फेर्नांडीस, मारिया मागदलेन फेर्नांडीस, एनी फेर्नांडीस, जॉर्ज फेर्नांडीस, क्रूज अलेक्झांडर फेर्नांडीस, रॉक फ्रांसिस्को फेर्नांडीस. पादविगार ताचें नांव आमी अलेक्झांडर ह्या नांवान वळखता, पूण ताका क्रूज अलेक्झांडर हें ताचें मूळ नांव. तिसरेर मायाचे मडगांवां हांगा 1971 वर्सा ताचो जल्म जालो आनी ताणें आपलें मुळावें शिकप सेंट जूड हाय स्कूल हांगा केलें. 7वी मेरेन हांगा शिकप केल्या उपरांत 8वीक ताणें देव आपोवणें शिकूंक देव आपोवण्याक होयकार दिवन सालिगांवचे सेमिनारीन 1984 वर्सा तो भरती जालो. थंय देवाची सावळी ताचेर आसली. 8वेचें 9वेचें 10वेचें शिकप ताणें हेच सेमिनरींत केल्या उपरांत 11वी 12वी शिकचे खातीर सेमिनरी निवास दुलेर हांगा सेंट झेवियर्स हायर सेकंड्रींत ताणें आपलें फुडलें शिकप केलें. हें शिकप केल्या उपरांत ओरिएंटेशन इयर सालिगांव सेमिनरीन ताणें थंय 1 वर्स भर केल्या उपरांत राशोल सेमिनरीन फिलॉसॉफी तत्वगिन्यान शिकपा खातीर थंय गेलो. पयलेच पावट ताका लोभ फावो जालो 1990 वर्सा ब्रादर कसो हो लोभ ताका पडलो. ते उपरांत सेंट झेवियर्स महाविद्यालयांत आर्ट्स शिकता आसतना सायकोलॉजी आनी हिस्ट्री घेवन
ताणें हें पदवी मेरेन शिकप सोंपयलें. ताच्या उपरांत राशोल सेमिनरीन 4 वर्सां देवशास्त्र म्हळ्यार थियोलॉजी हें शिकप ताणें केलें. मायाचे 9 2000 वर्सा ताका दियाकनाची मागणी फावो जाली. फुडें मागीर जानेराचे 2 तारखेर 2001 वर्सा बेतालबाती हांगा ताका याज्ञिकी संस्कारणी फावो जाली. याज्ञीक जाल्या उपरांत ताणें पयलीच पॅरीश जी थंय गवळीक वावर केलो पातकूर कसो आ लेडी ऑफ मर्सीस चर्च कोलवा हांगा सुमार 10 म्हयने आपलो गवळीक वावर करून पास्टल इन्स्टिट्यूट ओल्ड गोवा हांगा फुडलें शिकप करपा खातीर 6 म्हयने भर थंय आसलो. ताच्या उपरांत सेवियर ऑफ द वर्ल्ड लोतोलीम हांगा हे फिरगोरचेन 2 वर्सां तो पातकूर कसो वावुरलो. ताच्या उपरांत सेंट क्रिस्टिफर चर्च थिवी हांगा पातकूर कसो 3 वर्सां हो सेवेचो वावर ताणें केलो. ताच्या उपरांत आ लेडी ऑफ इमॅक्युलेट कन्सेप्शन चर्च पारोडा हांगा 2 वर्सां पातकूर कसो ताणें आपलो गवळीक वावर केला. फुडें मागीर आ लेडी ऑफ रोजरी चर्च नावेली हांगा 1 वर्सभर पातकूर कसो वावुरल्या उपरांत फुडें आ लेडी ऑफ रोजरी चर्च सादोलशें काणकोण हांगा पयलीच पावट पादविगार हें पद स्विकारून 8 वर्सां हांगा आपलो कुरपेबोरीत वावर ताणें केल्लो आसा. आनी हांगा ताणें जी इग्रोज नवी करपाची आसली ते सोपोन ताच्या हातांतल्यान ताच्या फुडारीपणा खाल तें साकार जालें. चर्च रिबिल्ड ताच्या हातांतल्यान घडून आयली. ताच्या उपरांत हांगा आ लेडी ऑफ फ्लायट चर्च कुंचेली सुमार आतां 4थें वर्स हांगा आपलो याज्ञिकी वावर उर्बेन नेटान करीत आसा. जावं PPC मेंबर्सांक, ऑल्टर सर्वर्सांक, युथाक, लिजन ऑफ मॅरी आनी हेर संस्थांक आपलें मार्गदर्शन दीत आसा. सगळ्यांक देव कृपेन वाडोवंक ही येवजण तो फुडें व्हरत आसा. ह्या खातीर आमी देवाक दिनवास दिता, देवाक आर्गां दिता.
आमचे मुखार आमच्या नांवान देवा मुखार उबो रावच्याक सदांच तयार. No man, no man, no man देव म्हणयारा. Muy ma vortea deva. Shelia goni, shelia grata, subang somak, tangka vota, deva jiva taka pusta. No man, no man, no man Deo munyara. Muy ma vortea deva. Sanva itzo, od mea guru, od mea khatir, morung zuru, amchi mode sarko Jesu. No man, no man, no man Deo munyara. Muy ma vortea deva. Muncea cati, muncea modlo, vortea deva. Ivololo, vito sotayat mi kamso. No man, no man, no man Deo munyara. Muy ma vortea deva. Ivanavan, amche mukhar, amcha navan, deva mukhar, ubo ravchak soda stoya. No man, no man, no man Deo munyara. Muy ma vortea deva. Soglyang tumka debora distio. To guide you. Good morning. Good morning, Father. Now it feels that you have breakfast today morning. Aisina o sumurum mucha nawa katira mucha फुडारा खातीर तुमी करतात म्हणटच तुमकां सगल्यांक आदेश फुडें देव बरें करूं म्हणटा. आनी आयज कितें भाशेन संबरम करतना कितें आमी मागता समेस्त आमच्या भाव भयणां खातीर. अशें करून ही दोग भुरगीं आयज जेजूक पयलेच फावटी घेतात. तांणी जेजूक आपल्या जिविताचो सांगाती करून जेजू सारकें जिविचूंक आमी मागता. तेच भाशेन मागता सगळेच आमच्या भाव भयणां पासून दिकोरींची कोण पिडेंत आसत मिसाचे भेटेंत वांटो घेवंक जायना तांचे पासून. तर हेंच चिंतना भावना मनांत धरून हे मिसांत वांटो घेवया. बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. Amen. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्यांचो एकवट तुमची सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मोगाळ भयणी भावांनो, आयज आमी सोम्या जेजूचे आप परगोटणीची दोबाजीक परब समरमतांव. आयच्या सेवा धर्माचो विशय पोरजोळ बालका जेजूचो बोरवासो संवसाराचो. वेगवेगळे तरेची काळोखी कुपां संवसाराचेर उपरासलोली आसात. असले परिस्थितीन जेजू आपूण संवसाराचो पोरजोळ म्हूण परगट करता आनी संवसाराक बोरवासो दिता. उत्सवीक वर्साक
रोमा शारांत भाग्यवंत पेद्रूचे बाजिलिकेचे उगडलेले पवित्र दार आयज धामतात. ह्या उत्सवीक वर्सान जेजूचे काकुतीचो परजोड आमी अणभवला. आमच्या यादनिका फादर अलेक्झांद्रा बरोबर यादनीकपणाच्या माकेणेच्या रुप्या उत्सवाच्या सोमरवणी दिसा सर्वेस्पराक वाखाणूंक देवा नांवान मनशा सेवेक गोवाय जावंक आमी एकठांय जाल्या. यादनीक फादर अलेक्झांद्रा बापाक समर्पिला जिवितांत दिसा दिसपटी जेजूची कूड जावंक वेगवेगळे भाशेन जेजू खातीर जेजूचे हात आनी पांय जावंक व्हडा नेतान आनी उमेदीन आपली सेवा दितात आनी बापाचें राज बांदून हाडूंक जाता ते भाशेन सगळो वेळ खतखत्यान वावुरता आनी देवाक दिनवासतात. देवान तांच्या हातांत घातलेलें मिसांव फुडें व्हरूंक ते देवाची कृपा आनी बळ मागता. तर ह्या दिनवासणेच्या भेटेन तांच्या यादनिकापणा पासून दिनवासून तांच्या 25व्या वर्साचे सेवे चाकरेचे जिविता पासत देवाचे उपकार उठोवन बापाक महिमा दिवंक ताचे फुडलें जिवीत चड आनी चड सासणांक थोकता तसलें फळां दिता. तशेंच जावंक बापाची कृपा आनी तांकां हे पवित्र भेटेन मागुया आनी तांच्या जिविताचे देवाचो भरपूर आशिर्वाद मागुया. तशेंच आयज जावन आसा व्हड खुशालकायेचो दीस आमचे फिरगोजेंत, कारण आमची सुपुल्लीं 2 भुरगीं पयलेच फावट जेजूक आपल्या काळजान घेतात आनी तेच बरोबर कुंचेलीचे पवित्र सभा संतोसता. कित्याक आमचो पादविगार अलेक्झांडर क्रूज आपलो रुपये उत्सव पाद्रीपणाची माकाणी समोरता. हे दोनी समोरमणे बापाक दिनवासतना तांचे पासत हे मिसाचे बलिदान मागुया. आनी आमची भयणीची उतरां आमची करून हे वेळार हे मिसान फावती बरी वांटो घेवंक तयार आसूया. जायते फावटी जेजू कडकूनय जेजून दिल्लें मिसांव ह्या संवसारान आमी जिवंक ना. तो सगल्या पातकांची दूख धरून देवा लागीं भोगसणे मागुया. हांव पातकी सोरपूत वयता देवा आनी तुमकां बाविनो म्हजो गुन्यांव सारून सांगता. मोनाची दोतोनां सारून वायट दारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध. हे पासून बेगीन सदांच सांकवार बरी सगल्या देवदूतांनी भोगतांक आनी तुमकां बाविनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकूत करूंक आनी आमची पातकां भोगसूंक आमकां सासणाच्या जिविताक पाव. Amen. Somia kaklut kor, somia kaklut kor, kaklut kor. Krista kaklut kor, Krista kaklut kor, kaklut kor. Somia kaklut kor, somia kaklut kor, kaklut kor. Uimadeva kusorki, Anisha pitacha isha sonsari. Somespora deva surki charaya, Surput vidar deva, Papa, Amiduka namaskar kota, Amiduka divas
तोर वैभवा पासून आमी तुका वाकांता वैमा देवाक उत्सर्गी आनी शक्ती ताच्या इश्टा संसारी सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्या सुता सोम्या देवा देवाची शिले तू संसाराचे पाप काढताय आमची काकूत कोण तू बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे आयकून घे वैमा देवाक उत्सर्गी आनी शक्ती ताच्या इश्टा संसारी कित्याक पवित्र आत्म्या संगाती देवा बापाचे मोहिमे जेजू क्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर वैमा देवाक उत्सर्गी आनी शक्ती ताच्या इश्टा संसारी प्रार्थूया. देवा आमच्या स्वर्गीच्या बापा, आयच्या दिसाक तुवें एका नोखेत्राच्या उजवाडान सगल्याक पोरसांक तुज्या एकल्या पुताची ओळख दिली. ताचे वरवीं तुकाय आमी भावार्थान ओळखूंक पावल्या. तशेंच एक दीस तुजे मोहिमेंत मुखामळ रूप पळोवन निरंतरी आनंद भोगूंक आमकां पावय. आनी आयज हीं दोग भुरगीं जेजूक आपलो सुरवंडार देव म्हूण ओळखून घेतली तांकां हें भाग मेळोवचें कर. ह्या आमी मागता आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सव्यान पवित्र आत्म्याच्या एकपणाची येता राजभोज चलयता सासनाच्या सासना. इसायस प्रवादाच्या पुस्तका वेले वाचप. उठ, पोरजोळीत जा, उदेलो सूर्या. जोरी प्रितुमेचेर अजून रात चलता आनी पोरजांचेर कालोख विस्तारला तरी तुजे वयर सर्वेस्पराची मोहिमा पोरजोळटा. तुजेर सर्वेस्पोर आतां वयर सरता. देवाची मोहिमा तुजे वयर फांगता. राष्ट्रां येवन येतात तुज्या उजवाडाक. तुज्या उदेवाक तांच्या पोरजोलाक आशेतात राजा. दोळे उबारून सोरभोवती फिरय, सोरभोवती पळे. एकठांय जावन सोगलीं तुजेशी येतात. पयस सोट्या येतात सोगले पूत तुजे आनी तुज्या दुवांक हात धरून हाडटात. अजाप जावन सोगलींच पोरजोळीत जातली. होय, तुजे काळीज दादोशी जातले. तर तुजे उटयेत सागरा दर्याची व्हांवतली गिरेस्काय. राष्ट्राची दौलत तुका मेळटली. तुजो गांव बरोवंक हिंडा हिंडांनी येतली उठा. मिद्यानाची आनी एफेसाची इस्पा भायर करा. शेबा थावन येवन भांगार धूप हाडून देवाची स्तुती गायतली सोगली. देवाचे उतर हे. आमचो जबाब गायन करून हे पुरी जातलो. तुझे मुखार सर्वेस्परा सोर पडटली सगली राष्ट्रां. सगली म्हणया तुझे मुखार सर्वे
राजाक तुझे शाणेपण दी तुझ्याच नांवान नीत कोरचो अधिकार राजाच्या पुताच्या हातान घाल असो तो न्याय नितीन तुझे पोरजेची मनसुबी कोतलो आनी तुझ्या दुर्बळांक नीत करून दितलो जबाब तुझे मुखार सर्वेस्परा सोर पोट पोटोली सगळी राष्ट्रां ताच्या काळार वस्तोली प्रमाणीकपण आनी शांती सोनरी मासो सोर शेकान शेकती तोकतोली एका दोर्या थावन दुसऱ्या दोर्या पोरयान वयचे देगेर थावन पृथ्वीच्या शिमा पोरयान ताची राजवट चलतली जबाब तुझे मुखार सर्वेस्परा सोर पोट पोटोली सगळी राष्ट्रां तार्शिसाचे आनी दिपाजुयाचे राजा आपलो राजदोण घेवन ताचेशी येतले ताका दानिको घेवन पावतले आरेबियेचे आनी युथोपियेचे राजा ताचे मुखार सोर पोट पडटले सगळे राजा ताची सेवा करतली सोर राष्ट्रां जबाब तुझे मुखार सर्वेस्परा सोर पोट पोटोली सगळी राष्ट्रां उलो मातल्या गोरिबांक आदार नाशिल्ल्या दुबळ्यांक तो पावतलो दोलडिऱ्याची आनी दुर्बळाची तो दया करतलो गोरिबाचो जीव तो सांबाळटलो जबाब तुझे मुखार सर्वेस्परा सोर पोट पोटोली सगळी राष्ट्रां A reading from the letter of St. Paul to the Ephesians. Brethren, assume that you have heard of the stewardship of God's grace that was given to me for you, how the mystery was made known to be by revelation, which was not made known to the sons of men in other generations, as it was now been revealed to his holy apostles and prophets by the Spirit. This mystery is that the Gentiles are fellow heirs, members of the same body, and partakers of the promise in Christ Jesus through the gospel. The word of the Lord. Thanks be to God. We saw his star when it rose and have come to worship the Lord.
सोर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं मातेवा पोरमुणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हेरोद राजा राजवट चलयतालो तेन्ना जुदेयाच्या बेतलेहेमांत जेजू जल्मल्या उपरांत उदेंती थावन कांय विद्वान जेरुजाल्याक आयले आनी अशें तांणी विचारलें, निकतो जल्मला तो जुदेवांचो राजा खंय आसा? ताचें नोकेत्र उदेलोलें आमी पळयलां आनी ताका नमस्कार करूंक आमी आयल्या. हें आयकून हेरोद राजा आकांतलो आनी ताचे बरोबर आख्खें जेरुजालें. सोमेस्त मुखेल याज्ञिकांक आनी पोरजेच्या धर्मशास्त्र्यांक जमोवन क्रिस्ताचो जल्म खंय जावचो आसलो ते विशीं तांचे कडेन तो विचारूंक लागलो. तांणी ताका जबाब दिलो, जुदेयाच्या बेतलेहेमांत, कित्याक वाकणारान अशें बरोवन दवरलां. आनी तूं जुदेयाच्या प्रांतांतल्या बेतलेहेमा जुदाच्या मुखेल्या मदें सगल्याहून ल्हान न्हय तूं, कित्याक तुजे थावन निपजतलो एक फुडारी आनी तोच म्हजे इस्रायल पोरजेक गोवळ्या परी चलयतलो. तेन्ना त्या विद्वानांक कुशीन आपोवन व्हरून नोकेत्र केन्ना दिश्टी पडलोलें ते विशीं हेरोदीन तांचे कडेन बारकायेन विचारून घेतलें आनी तांकां बेतलेहेमाक धाडटना म्हणलें, वचात, बाळकाची सारकी खबर घेयात आनी तो तुमकां मेळटूच हांवेंय वचून ताका नमस्कार करचे खातीर म्हाका कळयात. राजाचें आयकून ते भायर सरले आनी तांणी उदेताना देखलोलें तें नोकेत्र तांचे मुखार वचूंक लागलें. आनी बाळूक आसलो त्या जाग्यार पावून थांबले. नोकेत्र पळोवन ते एकदमूच खुशाल भरीत जाले आनी घरांत भितर सरून बाळूक आपली आवय मारये लागीं तांकां मेळ्ळो आनी सोरपटून तांणी ताका नमस्कार केलो. उपरांत आपलीं भांडारां उगडून ताका हीं देणी समर्पिलीं, भांगार, धूप आनी गोंडरोस. पूण हेरोदेशी परत वचोना जावंक देवान तांकां स्वप्नांत शिडकायले आनी दुसरे वाटेन आपल्या देसांत ते परतले. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें वाकानी तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या भावा भयणीनो, आयज आमी सोम्याच्या आप पोरगोडणेची दोबाचीक परब समरुमतांव. आनी आयज आमकां जो दोबा जो आसा तो दुपेट त्रिपेट करूंक आयज आमी आमच्या पादविगाराची फादर आलेशांद्राची 25 वर्सां याज्ञिकी माखणेचो आमी समरुमतांव. आनी त्रिपेट करूंक हीं दोगां भुरगीं वो दोगां फामिली आपल्या भावार्थाचो आनीक एक पावंडो आपल्या भुरग्याक जेजूक लागीं सरूंक तांच्या काळजांत पयले पावटी जेजू कुडी रोगताच्या ह्या बलिदानांतल्यान कुमिन्यांव कसो तांकां पयले पावटी फावो जातलो. तर मोगाच्या भाव भयणीनो, आयज आमी देवाक दिनवासून हांगा एकठांय जाल्या फादर आलेशांद्राच्या याज्ञिकी जिविता पासत. देवाच्या नांवान मागलोलो मनशाचे सेवेक भेटयलोलो हो पूत बेरपाटे गांवचो.
आनी जायतें बरेपण ताच्या जिवितांतल्यान उणभवल्या उपरांत आमी सगळीं हांगा देवाक आर्गां दिवंक देवाक दिनवासूंक हांगा एकठांय जाल्या आनी आयच्या दिसा आमी आमचो नियाळ जावं आयच्या परबेचेर आमी करुया आनी ही परब आमकां फादर आलेशांद्राच्याय जिविताचेर नदर मारूंक आमकां आदार दितली. ह्या भुरग्यांकूय क्रिस्ती जिवीत जियोंक जेन्ना पयले पावटी ते कुमिन्यांव घेतात तेन्ना तांकांय आदार जातलो. प्रितीच्यानो, देव वो देवाची आप परगटणी, एपिफनी, मॅनिफेस्टेशन, देव आपल्या पोरचेक भेटता आनी विद्वान नोकेत्राच्या उजवाडान तांकां कितें भेटता, कितें तांकां मेळटा, तांकां मेळटा एक दुलोब जोल्म. एका राखण्या घरांत जेजू क्रिस्ताचो जोल्म जो सोडवणार आख्या सृश्टीचो ताका मेळटा आनी आनंदान ते भरतात, देवाक आर्गां ते दितात. कित्याक हे विद्वान आमकां उगडास करता की मनशाच्या काळजांत एक सोद आसता, अ सर्च, आनी मनीस देवाक सोदता आनी साबार आपल्या जिविताच्या घोडितांनी देवाचो अणभव घेवंक मनीस आशेता आनी देवाचो अणभव मेळ्ळ्या उपरांत देवाक दिनवासता. मोगाच्या भाव भयणीनो, आयज आमी भाग्यवंत हे जे विद्वान आमकां मेळटात, जे ते स्टार्स पळयतात, समजतात आनी कितें तरी वेगळें ह्या नोकेत्रांत तांकां पळोवंक मेळटा. हें तांचें भाग्यवंतपण. सादेपणान आपली सोद करून ते बेतलेमांत पावतात आनी जेजूक भेटल्या उपरांत वो जेन्ना ते नोकेत्र थांबता तेन्ना सगळोच संतोश तांच्या काळजांत, सगळीच खुशालकाय ताच्या काळजांत भितर सरता आनी ते देवाक बसण करतात. आयज भाग्यवंतपणी जिवीत जियेलोलो फादर आलेशांद्र आपल्या 25 वर्सांची आयज तो आपलें पयण पळयता. ही सीज हीज जर्नी. आनी ह्या 25 वर्सांनी ताणें कितें केलें? देवाचें उतर ताणें समोरंबलें, देवाचे गूट मनशां मुखार ताणें दवरले, साक्रामेंत ताणें जायत्यांक फावो केले, देवाचें आसणें आपल्यांतल्यान दुसऱ्यांक ताणें दिलें. म्हणजे आयज देवाक आमी आर्गां दिता आसतना आमी देवाक म्हणटा जी आप परगटणी जेजून आयज केली, फादर आलेशांद्रान देव परगटणी आपल्या जिवितांतल्यान आनी आपल्या मुण्यारपणांतल्यान केली. आनी आयज आमी ताचे बरोबर जण एकलो जो एका याज्ञिकाच्या जिवितांतल्यान बरेपण जोडून घेता, आमी सगळीं देवाक दिनवासता, देवाक आर्गां दिता. कित्याक देवाक हाजीर केलोलो एक याज्ञीक कितलो परिणाम ताचो पोरजेचेर आसता आनी एका एका जाग्याचेर जो तो वावुरलो, आमी आयज ह्या पावर पॉयंटान आमी आयकलां, आमी पळयलां, ताचें जें इंट्रोडक्शन आमी पळयलां, ताणें जूंय वावर केलो थंय तो देवाक हाजीर करूंक वावुरलो. जावं साक्रामेंतांतल्यान, देवाच्या उतराच्या मोडणेंतल्यान, जावं रेतिरांनी, जावं हेर साबार वस्तूंनी आनी आपल्या किरकोळ जिवितांतल्यान, आपल्या साद्या जिवितांतल्यान फादर आलेशांद्र देवाक हाजीर कोता आनी ह्या खातीर आमी सगळीं देवाक आर्गां दिता. दुसरे मोगाचे भाव भयणीनो, जे आयची ही परब आमकां उगडास करता ती जावन आसा नोकेत्राची. नोकेत्र सगल्यांक उजवाड दिता. कोणाच्यानूच म्हणूंक जायना हें नोकेत्र म्हजें, तूं पळय नाका. सगल्यांनी नोकेत्र पळोवचें आनी हेंच आमकां आयची दोनूय वाचपां, पयलें वाचप आनी दुसरें वाचप आमकां उगडास करता.
की एक नोकेत्र उदेलें ज्या नोकेत्रा वरवीं कसलो तरी संतोश रावता आनी कोणाक तो संतोश दुसरें वाचप आमकां सांगता सगल्यांक भावार्थ्यांक भावार्थ्यांक सगल्यांक तर जेजूचो हो जल्म आनी ताची परगटणी आप परगटणी जावन आसा सगल्या मनशा कुडाक. प्रितीच्या भाव भयणीनो, जेन्ना आमी हें पळयता तेन्ना देवाचें आसणें आमी फादर आलेशांद्रांतूय पळयता. तोय जावंक पावलो नोकेत्र जाच्या वावरांतल्यान जाणें जेन्ना तो एकठांय करता तो आपणा सरशीं हाडिना पूण पोरजेक देवा सरशीं पावयता. आनी कितल्यांक घोडे तो होच उजवाड दिवंक वावुरलो, कितल्यांक घोडे देवाची बोजवण करूंक ताच्या मुण्यारपणांतल्यान फावो जालें, तो नोकेत्र जालो. आनी तिसरें मोगाचे भाव भयणीनो, जीं दानां विधवान हाडटात तांचेर नदर मारुया. भांगार, दूप आनी गोंदरोस. भांगार उगडास करूंक विद्वानांनी चिंतून तें हाडलेलें. खुणावंक की तो बाडोक जेजू जावन आसा राजा आख्ख्या संवसाराचो. आनी जेन्ना हें उतर हेरोदीच्या कानार सादता तेन्ना तो आकांता. ताच्या पोदवेचेर हो आकांत येता आनी तोय जेजूक भेटूंक सोदता, बऱ्या कारणांक लागून न्हय पूण आड मोनाक लागून जेजूक तो मारूंक सोदता. पूण जेन्ना हे विद्वान हीं दानां घेवन येतात, देवाक भेटतात, तेन्ना दुसरो रस्तो घेवन ते परत आपल्या गांवघराक येतात. हें आमकां खुणावंक की जेन्ना आमी देवाक भेट्टा तेन्ना आमच्या जिविताचो मार्ग वेगळोच जाता. आनी हीच देवाची भेट फादर आलेशांद्रान आपल्या जिवितांतल्यान, आपल्या मुण्यारपणांतल्यान जायत्या जाणांक आपल्या जिविताचें मार्गदर्शन दिवन तांच्या जिवितांत वेगळेपण हाडून तो वावुरलो. तर भांगार जे खुणायता जेजू जावन आसा राय, ताणें आपल्या जिवितांत जेजूक राय केलो. आनी कसो केलो? आपलें भांगार दिवन, भांगार न्हय बोटाक आनी गोड्याक घालता तें भांगार, पूण ताचें व्यक्तीपण, ताची पर्सनॅलिटी, ताचे टॅलंट्स, ताचें बरेपण हें जावन गेलें ताचें भांगार जें ताणें देवाक भेटयलें. आनी आयज आमी ह्या ताच्या देण्या खातीर देवाक आर्गां दिता. दुसरें दान दूप. आख्या ह्या ताच्या मुण्यारपणाच्या जिवितांत ताणें कितलो दूप देवाक भेटयलो ना जायत काय, कितली देवाची बोजवण करूंक ना काय, आनी कितल्यांक देवाच्या बोजवणेक पावूंक ना काय. आयज हें ताचें दान जें विद्वानांनी जेजूक दिलें आनी फादर आलेशांद्रान देवाक दिलें, ह्या खातीर देवाक आमी संतोसता. ताच्या जिविता खातीर आमी देवाक आर्गां दिता. आनी तिसरें दान जावन आसलें गोंदरोस, which is disturbing. The third gift is a disturbing gift. कित्याक लागून? कित्याक गोंदरोस म्हणटात तो मेल्ल्याक लायताले, एक पोरमोळ तो. आनी हो लायतोच जी कुडीची जी घाण आसली ती पयस जाताली. मोगाच्या भाव भयणीनो, जेजूक जेन्ना हो गोंदरोस दिलो, जेन्ना त्या बाळका जेजूक त्रास कोश्ट येतले, ताका मरण येतलें म्हूण आदी फुडेंच ह्या विद्वानान त्या दानांतल्यान परगट केलें. प्रितीच्या भाव भयणीनो, एका यादनिकाचें जिवीत सोंपें न्हय.
आनी फादर आलेशांद्रेचें जाल्यार सोंपें जावंकूच ना. जायत्या आडकोळींनी ताचें जिवीत बोल्लोलें. ताच्या मुण्यारपणांत ताणें जायते तरेचे आडकोळ्यो ताणें सोंसल्यो. पूण ताणें ह्या त्याग सॅक्रिफिसांतल्यान ताणें आपलें विस्वाशीपण देवाक भेटयलें. ताचें एकसूरपण, ताची भलायकी, हें सगलें जे त्रास ताका घडटात कोणाकूच जायते फावटी सांगिनासतना आपूण एकलोच देवा खातीर तो जाय तो वावुरता आनी जाय तो सोंसता. आमकां मनशांक कोणूच पाद्री कितें कोत्ता तेन्ना कितें मुडून वचपाक आमकां व्हेरी इजी. आमी मुडले, आमी गेले, आमी आमच्या कुटुंबा बरोबर सफर जाता तो पाद्री, कित्याक तो एकसुरो आसता आनी ताका जायते फावटी वायट उतरां घेवन आपल्या एकसूरपणांत आनीक जोडाय ताच्या एकसूरपणांत येता. हें सगलें ताणें सोंसलें. आयज तोय हे सगले त्याग सॅक्रिफीस आनी जीं आयकल्लीं उतरां आयज तो जेजूच्या पांयां सरशी दवरता. हीं 3 दानां मोगाच्या भावभयणीनो फादर आलेशांद्र आपल्या जिवितांतल्यान एक विद्वान कसो देवाक भेटयता. मोगाच्या भावभयणीनो आयज आमी पळयता हीं 2 सुपुल्लीं भुरगीं उबीं रावत, जे कुमिन्यांव घेतात. उबीं रावत बाय, बाब उठ, स्टँड अप. इंग्लीश मिस्ता. नांव सांग बाबा, नांव तुजें? व्हॉट्स हिज नेम? सो माय पाय आदार दियात. आं? क्रिसेंडर. आनी बाय? व्हडल्यान? ग्लोरिया. हाव माय गॉड. ग्लोरिया एंड क्रिसेंडर. आयज तांकां एक खेरीत दीस to share in this feast and in this festival. आयज जेन्ना ह्या 25 वर्सां केन्नाच विसरचे नात. हीं भुरगीं केन्नाच विसरची नात. हे कुटुंब केन्नाच विसरचे नात. कित्याक 25 वर्साच्या ह्या बलिदानांतल्यान आयज आनीक एक बलिदानाचें जिवीत सुरू जाता, फुडें वेता. आनी ह्या दोगां भुरग्यांक, ग्लोरिया आनी क्रिसेंडर, तांकां दोगांयकूय देवान आपल्या मोगान दवरचीं. जेजूच्या कोश्टांनी तांचें जिवीत सुफोळ जावचें, आयज हें आमचें मागणें तुमच्या कुटुंबांक. आनी हेंच आमी करता आसतना सदांच आमी जेजूक आमचें दान कितें हें सदांच आमच्या मनांत चिंतून आमी चलूंक आयज देव आमकां भेटूंक येता. आमी ताका भेटूंक तयार आसां काय? आमी ताका आमच्या जिविताचें कसलें दान घेवन ताका भेटोवंक तयार आसां काय? आयज ह्या मिसाची भेटेंतल्यान आनी आयच्या ह्या परबेंतल्यान आनी आयज हांच्या दोगांयच्या पयल्या कुमिन्यांवांतल्यान देवाक आमी उलो मारुया, देवाक आमी सोदुया आनी जी भेट आमी ताचे सोबें घेवन येतात ती ताका पुर्ती जावं म्हूण आमी आमच्या जिविताच्या नवसरणेंत सदांच आमचें पैण, आमचे त्याग, आमचे सॅक्रिफीस चालू दवरुया अशें जावं. हे वेळार आमचो बाबात आमी उच्चारतना कितें भाशेन आमचीं दोग भुरग्यां पयलींच पावट जेजू घेतलें देखून तांचे बरोबर आमी आमचो भावार्थ उच्चारतल्यो. हांव विचारता तेन्ना तुमी ह्या प्रश्नांक जबाब दिवचो. सोयतानाक तुमी पाठ करतात मो? होय, हांव पाठ करतां. आनी सगल्या ताच्या कामांक पाठ करतात मो? होय, हांव पाठ करतां. आनी सगल्या ताच्या बुलोवण्यांक पाठ करतात मो? होय, हांव पाठ करतां. सोर पदवीदार देवा बापाक स्वर्गारान पृथ्वीच्या रोसणाराक तुमी सत मानतात मो? होय, हांव सत मानतां. जेजू क्रिस्ताचो एकलोच पूत हांकवार मारितावन सोलमलो, ताणें कोश्ट मारून सोंसले आनी ताका निकी पिलो. तो मेल्ल्यांतलो नव्यान जिवून जालो आनी बापाच्या उजव्याक बसला. ह्या आमच्या सुम्याक तुमी सत मानतात मो?
होय हांव सोत मानता बापा आनी पुता दावन उपसल्ल्या आमच्या जीव दिणाऱ्याक पवित्र आत्म्याक तुमी सत मानतात मू होय हांव सोत मानता कातोलीक पवीक सभेक भक्तांचो एकठार पातकांचे बोगसणे कुडीचें पुनर्जीवनपण आनी सासणाचें जिवीत तुमी सत मानतात मू होय हांव सोत मानता हे वेळार आमची मागणी आमचे गोरजो देवा मुखार दवरुया. देवाचे राज बांदतात तांचे खातीर मागुया. आमच्या पाप साहेब लिओ 14, कार्डिनल फिलिप नेरी, आदारी बिस्म, सिमाव पुरिफिकासा फर्नांडीस, पाद्री आनी मोटवाशी देवान दिल्ल्या बोरवाशाची वाट आपल्या यात्रेकार पोरजेक दाखोवंक बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे कोता तुका राजकारबार चलयतल्यां पासत मागुया. राजकारबारांनी देव बिरांतीन आपलो राजकारबार सांबाळून देवाक मानता तसले नेम आनी कायदे पोरचेक उपकारतात ते भाशेन घडोवन हाडूंक बापाची कृपा तांकां मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे कोता तुका. याज्ञीक फादर आलेसांद्रेची कुटुंबा पासत मागुया. फादर आलेसांद्राच्या बापायक आनी मांयक सर्गीचें सूख देवान दिवंक आनी तांच्या भावा भयणांक आनी भुरग्यांक सोयऱ्यांक आनी इश्ट मित्रांक बरी भलायकी आनी देवाचो उपोट आशिर्वाद आनी क्रिस्ती मुलाची जिवीत जिवंक कृपा मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे कोता तुका. आयज पयलेच फावट जेजूक आमच्या काळजांत शेवूंक आमी आशेता. ताका शेवले उपरांत आमच्या बऱ्या कोरण्या वरवीं आमी उजवाडाची आनी बऱ्यासाची भुरगीं जावंक आमकां कृपा फावो कोर म्हूण बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे कोता तुका. आमी भुरग्यांनी 2 दिसां मेसाचे बेटेचो मोग करून तांतून वांटो घेवन नितोल काळजान जेजूक शेवूंक कृपा फावो म्हूण बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे कोता तुका. भोव दयाल बापा तुवें आमकां तुजो गूण खालती मोगाळ म्हूण दाखयला आनी जेजूनय हें तुजें आसणें तुजो उपकार आमकां आपल्याकूच परगट करून उगडापो केलो. आमच्या जिवितान आमी जेजून दाखयलें जिवीत आनी उदी करून ल्हानवेक घालतो जावन आमी तुकाच ह्या संवसारांत परगटूंक पावूं. क्रिस्ता आमच्या सुमेया वरवीं. मागण्या पुस्तक स्टॉल 13 कोत फळां आनी उंडो सोरो. एक याज्ञिकाचें जिवीत म्हणल्यार मागणें आनी सेवा. ब्रेवियार ह्या मागण्या वरवीं याज्ञीक आपलें भागिवंतपण जोडून घेता आनी सोमेस्त पोरजेचें जिवीत मागण्यांत देवाक अर्पूंक वावुरता.
दोर दिसा मिसाची भेट समोर ओपून दोर एक यादनेक आपुणूच पवित्र जावंक वावुरता आनी सोमेस्त पोरजेची मागणी आनी देणी देवाक उबारता. आयज फादर अलेक्सांडर जेन्ना आपली यादनेकी 25 वर्सां समोर ओंपता तेन्ना जे जेजून केलें तशेंच ताणें दोर एक आपल्या मिसा भेटेंतल्यान दिसा दिसपट्या आपल्या पोरचे मोदें बऱ्या आनी स्फूर्ती दितोल्या कोरन्या वरवीं दाखोवंक ह्या दाना बरोबर आमच्या यादनेक भावाचें फुडलें आख्खें जिवीत देवाच्या हातान घालुया. दाना तेरवेला गीत घेऊया. C38. मोजे हात घे, मोजे पाय घे, स्वीकार कर रावता कोशे, तुझो मोग पोरगोट करूं, शुको बोर सगळ्यांक दिवं. तुकाच बापा जोर मोचे दिता तुका एकान एक. तुका स्वप्न जोर मोचे तुझे से गुरकाशेले. मोजे सुखे मोजे दुखे तोड मोडे या दिसाचे. बाबुयणाची चाकरी करूं कुशाकाय तुझी वाटून. तुकाच बापा जोर मोचे दिता तुका एकान एक. तुकाच स्वप्न जोर मोचे तुझे से गोरखाशेले. म्हज्या भयणीरो ह्या मोशांनी तुमचें बलिदान सर पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें सामण म्हाका. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मोनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेवंक. सर पदवीदार देवा आमच्या मोगाल बापा, आज आमी तुका भेटोवंक भांगर दूप आनी गोंदरस घेवंक येवंक ना. मोगोर गोवांचो होण आनी दाकांचो सोरो ह्या देण्याच्या रुपान जेजू क्रिस्ता तुज्या पुताक आमी भावातून वळखता, ताचें बलिदान करता आनी ताका आमच्या आत्मीक पोसणां घेता. तर तुजे पवित्र सभेच्या ह्या देण्याचेर तुजी दयाल दीस घाल म्हूण मागता. आमचे सुम्या जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमची सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. आमची कालसां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांत उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवीदार आनी सासणाच्या देवा, सर कड्या सर थाय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. कायदो नेतीचा आमच्या फायद्याचो. आयच्या दिसा तुवें जेजू वरवीं तुजे सरवणेचें सासणीक येवजण उक्तें केलें आनी तो सगळ्या पोरजांचो उजवाड म्हूण दाखयलें. ओनूत तुजो आमच्या मिनाचे सैमान दिश्टी पडलो. ताचें अमरपण पोजोडलें आनी ताणें आमचें सैम नवें केलें. देखून आतां देव दुतां बरोबर आनी सर्गीच्या सोल दलबारां सांगाती तुजे महिमेचें किर्तन आमी निरोतरी गायता.
Povit, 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 do barato sorves portu. sorves potu. Povit, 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 do barato sorves portu. sorves potu. Surganison sarpolia, Organizon sa Lucia voi Lucia voi povan. povan. Surganison sarpolia, Organizon sa Lucia voi Lucia povan. voi povan. Utsorgi, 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 duca soiso. Sorves por sorves acinavi, poracina. Nieta takazoi. Sorves por Sorves acinavi, poracina. Nieta takazoi. Takazoi. Utsorgi, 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 duca soiso. बापा क्रोस्त पवित्र तो सगळ्या पवित्रपणाची सूर तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून इंदणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कोश्ट मोरूच सुवेच्या आदी ताणें उणो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिष्यांक दिलो आनी म्हणलें ओ तुमी सोमेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची तेच परी जेवण जात आसतना काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिष्यांक दिले आनी म्हणलें तुमी सोबेस घेयात नातलें पियात ही म्हज्या रक्ताचे काल्स नव्यान सासणी कोर्राचें रगत पातकांचे बोक्सने मेलच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशां पासत तें वारोतलें हें म्हज्या उगडासाक करात भावार्थाचो गूढ परगटुया Sommia Gesù, tuझे मरण आमी समोर
सोम्या जेजू तुझे पुरो जीवन पण परगटा सोम्या जेजू तुझ्या येण्या आम्ही odrekta Bapa, Jezuच्या मरणाचो आनी पुनर्जन्मपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हांव जिविताचो उंडो आनी सवणीची कास तुका समर्पिता तुजे मुखार येवकार तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड रगत शेवतल्या मासमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर लिओ आमच्या बागयोन बापा फिलिप आमच्या गोवळी बापा सिमेओ आमच्या आदारी गोवळी बापा आनी सगले यादनिकी वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय पुनर्जिवंतपणाचो बोरवोसो धरून मेल्यांत त्या आमच्या बाबा भयणांची काकलूत कर तांकां तुजे इश्टागोतींत मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पोरजोळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता आंकवार मारये देवाची माई सांगाती तिच्या पोती बागिवून झुजे बागिवून धर्म दुतां आनी सर्व काळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू दाय पवित्र आत्म्याचे एकपणान सर्वपदवीदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना बाबा आमी दर एक दिसाक हे आमचे बापा मागणी म्हणटा तेन्ना देवा लागीं मागता आमी ह्या संवसारान ताच्या पुता सारकी जावं ताची राज आमचे मदें येवं आनी देवान आमकां सगळ्या वायटांतली विघ्नांतली निवारूंक आमी मागता तर सदांच जेजून जो वावर केलो तो आमी वावर करूंक आमच्या बऱ्या जिवितांतल्यान दुसऱ्यांक जेजू दिवंक हे वेळार जेजूच्या सुत्रांनी सगळीं बापाक उलो मारुया आमचे बापा सुर्गीच्या तुजें नांव नांव पवित्र जावं तुजें तुजें राज राज आमकां येवं तुजी तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो आमचो दिसपटो गिराय जायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशी तशी आमची पातकां भोगोस आनी आनी आमकां ताळणे पडोवंक पडोवंक दिनाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार दया करून जिवितांत सबस्का आमकां दी सर्वींच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशें रेखता तर आमकां तुजी उदार काकलुतीन सर्पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासना सुम्या जेजू क्रिस्ता तुमच्या दवरून दितांक मुळे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या आपातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बावताचेर दिश्ट घाल आनी तुजी कुशे परवणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ सो जियेताय राजभोव चलयताय सासनाच्या सासना सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सोबे आसूं तुमचे सोबे आसूं एकामेकाक मोगान शांती दिवया देवाचे शिले संवसाराचे पाप कटले आमची काकूत कोर देवाचे शिले संवसाराचे पाप कटले आमची काकूत कोर देवाचे शिले संवसाराचे पाप कटले आमकां शांती दी
ओ पळया जेजू ताणें आमच्या मोगा खातीर आपल्याकूच मरून दिलो. खुर्सार मरून आमचे सोडणेचे आतियार आसलो आनी होच गूट आमी ह्या दिसांनी नियाळ्ळा. आमी दुसऱ्यांक जिवीत दितलीं सोडवून हाडटलीं मनशां जावं ह्या वेळार ह्या जेजूच्या जेवणांत वांटो घेतलीं सगलीं आमी सुपाकी. येवचे म्हाका फावना पूण तुजे काच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. एक तुझी आज्ञा आमकां तुवें आमचो मोग केलो तसोच एकामेकाचो आमी आतां मोग करचो. एक तुझी आज्ञा तुवें आमचो मोग केलो तसोच एकामेकाचो आमी आतां मोग करचो. बापान तुजो मोग केलो तसोच आमचो केलोय तुवें. बापाच मोगाक तूं रावलो तशीच आमी तुज्यांत रावचे. एक तुजी आज्ञा आमकां तुवें आमचो मोग केलो तसोच एकामेकाचो आमी आतां मोग करचो. एक तुजी आज्ञा आमकां तुवें आमचो मोग केलो तसोच एकामेकाचो आमी आतां मोग करचो. आमकां मोगान तुजी येलोय ताच्यो आज्ञा सदां पाळू आमी तुज्या चेतल्या तुजी आज्ञा तशेंच पाळू. एक तुजी आज्ञा आमकां तुवें आमचो मोग केलो तसोच एकामेकाचो आमी आतां मोग करचो. एक तुजी आज्ञा आमकां तुवें आमचो मोग केलो तसोच एकामेकाचो आमी आतां मोग करचो. Lord Jesus, I thank you for my heart for coming to me today in the Holy Communion. Thank you for my love, for my love, your blessings, and for filling me with your peace. Bless my parents, my family, my teacher, and all who guided me in my faith. Lord Jesus, help me to grow closer to you every day.
to be kind, loving, and faithful in all I do. Stay with me, Jesus, and help me to carry your light wherever I go. Thank you for this beautiful and special day. Amen. I thank my God. Each time I think of you, and when I pray for you, I pray with joy. I thank my God. Each time I think of you, and when I pray for you, I pray with joy. Now there is one thing that I am sure of. He who begins this work in you will see that it is truly finished. When the day of Jesus comes, I thank my God. Each time I think of you, and when I pray for you, I pray with joy. I thank my God. Each time I think of you, and when I pray for you, I pray with joy. That should feel like this towards you seems only natural to me. For you have shared with me my labors, the gospel privilege with me. I thank my God. Each time I think of you, and when I pray for you, I pray with joy. I thank my God. Each time I think of you, and when I pray for you, I pray with joy. जेजूच्या आणि आमच्या भोव मोगाल बापा, विद्वाना पोरी आयज आमी जेजू बाळाक सैमाच्या दोळ्यांनी पळोवंक ना, तरी जिव्या बावटां त्याच जेजूक हुंड्याच्या सोऱ्या रुपान ओडगिला, ताका आमचे भितर घेवन वेंगयला आनी आमची काळजां ताका भेटल्यान. तेच पोरे जिविताच्या सगळ्या घडीतांनी आमच्या भावाताची नोर जेजूचेर आसूं, मोगान ताचो पाटलाव करून जेजूची वाट आमच्या ओ क्रिस्ती भाव भयणीकूय दाखोवंक शेकी एक दीस आमी सगळीं स्वर्गार ताच्या पळजणां सुखेत जावं तुका दिन वासूंक पावूं. जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. बसूया. सगल्यांक तुमकां जेजूच्या पुरगुडणेची कुशाल बरीत परब आवडेता. हॅपी फिस्ट. तशेंच म्हजी परवी आयज पयलेच पावट जेजू घेतल्या ग्लोरिया आनी क्रिझेंड ताका तांची तयारी करतना तांकां हांवें म्हणलेलें हांव तुमकां कुमन्या दिसा 3 वस्तू उगडास करतलो तुमच्या जिवितांत करूंक जाय. ग्लोरिया, क्रिझेंड, लिसन टू मी. Listen to me. I told you, no, I'll be reminding you about 3 things you have to do every day now. Since today you receive Jesus in your heart, you have to go on doing these 3 things. First of all,
You have to love. And what love Jesus has shown us. He became so humble. He was born in a manger. And he died for us by stretching his arms. So he showed love to everyone. So we must grow, and you must grow every day in love of God first, and then love of your fellow beings. Maybe your parents, grandparents, others, your colleagues, schoolmates in the school. So show your love in your words and actions. Second, be at a service. Serve others, especially your parents in the house. It is not that only your parents has to do everything for you, provide you everything, food, clothing, everything. You also need to help them in the house. Service. Third, prayer. Very important in our life. If you want to be more closer to Jesus, Gloria, are you listening? If you want to be closer to Jesus, you need to pray every day. Not only the basic prayers, you have to raise your heart and mind in your words. Whatever comes in your heart, you have to raise to God. So don't forget these three things we have to do in our life. Love, show it in your actions. Service, whenever you get chance to serve. And pray every day. If you want to be more closer to God, closer to Jesus, pray. तुमकां सगल्यांक आयच्या दिसाक खेरीत म्हजे दिनवास आज ही मांडावळ करतल्यांक म्हजे खातीर हो संभरम आडान हाडटल्यांक गोवळेक फिरगोस सभेचे वांगडी समुदायाचे फुडारी दुसरी सगल्यांक तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. आमचें गायन मंडळ सदांच आसा तांकां खेरीत म्हजे दिनवास कॅमेरामॅन तशेंच आमचो रॉयल चराज खेरीत भाशेन आयला ताका आमचे दिनवास आनी सगळीं भायर भितर वावरता तांकां काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा. खेरीत भाशेन म्हजे दिनवास म्हजे पाद्री भावांक जे म्हाका आदार दिवंक सदांच आदार दिवंक तयार आसात. फादर आमिरो, Father Peter Simon म्हजो इश्ट, मागीर Father Louis and Father Hyacinth. Father Hyacinth ही 4 वर्सां म्हाका हांगासर आदार दिवंक येयला. जेन्ना हांव हॉलिडेयान वेतालो तो आदार दिवंक येयला. आनी आमचे फादर कॉलेजींतले फादर गरज पडटा तेन्ना पळयता तेन्ना केन्नाच ना म्हणिनात. तांकांय आयज म्हजे पासून मागूंक आयलेले हांव संबरोम बरो जावंक तुमचो आदार सहकार दितल्यांक तुमकां काळजांतान दिनवासता आनी देवान तुमच्या वावराचेर भरपूर आशिर्वाद घालूंक मागता. आयज आमी सगळीं फिरगोळचकारां खुशाल आसाव. आमची ही 2 सोंपोल्लीं भुरगीं जेजूक पयलेच पावट आमी घेतला. हाका लागून आमी देवाक आर्गां आनी दिनवास की ल्हानशी भेट कशी सर्टिफिकेट आनी टोकन्स आमी भेटयतल्यो. सगल्यांनी ताळयो मारच्यो, तांकां बोरबी दिवची. विनवया. Sorbes por तुमचे सोवे आसो. तुमची सवे आसूं. सोर पदवेदार देव बाप, पुत्र आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालो. आमेन. वचून या जेजूच्या मोगान शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचें उपकार. देवान तुमचे आशीर्वाद घालूं आपल्या मोगान तुमकां सांबाळूं तुमचेर
शांती तुमकां देव देवा तुमचे आशीर्वाद घालून आपल्या मोगान तुमकां सांबाळून तुमचेर आपले मुखार फाकून संतोष आनी शांती तुमकां देव संतोष